स्टार्ट करू. बाबाचे नावी आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वत मानता देवाक सूत पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी प्रितुमीच्यार असणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत समावलो. अंकवार मरे तांय जल्मलो. पोंस पिलातान ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिल्लो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सूर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसोडें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगसिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. नियाळ्याच्या दिसाचे पयलो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त जेस्तमानेच्या मोड्यान मागणें कोत्ता आसतना आमच्या पातका पासत रोगोत उमेलो. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगसिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोर चेताय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये मो पापयां फाती विनती कोर आतां आनी आमच्या मोनाच्या वडार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू तूं आमकां आनी वर आमकां हें कोणाच्या उच्यांतली सगळ्या आत्म्या सरकार वर वो करून चड गरज आसलेल्या दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजआग्ण्यान सुम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5 वजारां वयर ताचेर जेरमोण मारले. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. Numan Maria कृपेन तुम बोलले सर्वेस पोत तुझ्या ताईंसा वस्त्रामध्ये तू सदवी आणि सदवी तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माई आपापापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि संस्काराला आमेन. ओ म्हजे जीव तुमकां नेवराम कायम कोणाच्या उजांतली सगळ्या आत्म्या सरकार वर बोकरू चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्तेर सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घालो. आमची बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता दोशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां धान्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर जय आसा उसरे मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेसू. बागींते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जे वस्तू आमकां नेवर आमकां हेम कोणाच्या उशांतली सगळ्यात सरकारावर बोर कोर चड गरज आसलेल्या. चवथो मिस्तेर सुमिया जेजू क्रिस्त चोडलो कालवार दोंगरार
आपल्या कांदार तो बारादी कुरीस घेवन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रास आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां तो निवार. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन तुंबोलले सर्वेस्पो तुझे तायें सावस्त्रामध्ये तूं सदवी आनी सदवी तुझा पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माई आपा बापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हजे जेस आमकां नेवर आमकां कोणाच्या उज्यांतली सगळे आत्मे सरकार वर भू करूं चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर सुमिया जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगा चोरां मोदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मरेचे दिश्टी मुखार. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सुदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सुदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सुदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सुदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सुदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन तूं बोलोले सर्वेस्पो चेतें आसा उस्त्रे मोदें तूं सोदो आनी सुदोय तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाचे माई आमा पापयां फाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन
कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोचे तें सा उस्त्र्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूज जेजू Bagin te mare देवाचे माई आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपे महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या येसू आमकां नेवर आमकां हेम कोणाच्या उशांतली सगळ्या आत्म्या सरकार वर वो करून चड गरज आसलेल्या नमांड्राणे काकुतीचे माये तुझगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी परदेशी येवेची बालकां तुका उलो मात्ताव ह्या दुखाच्या कोणान आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थाव आमचे दल शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कनवाले आनी मोगाळ दुलो बांकवार मोरे हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय भागीवन देवाचे माये विनोद कर आमचे पासत जे जेजू क्रिस्तान बसायला हें ते आमकां फावो जावच्याक प्रार्थुया देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मोन्ना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो बागीवन तांकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटाव तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायलेलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता तेंच आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय अशें जावं पाप साहेबाचे इंतेसांव पासत आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तानेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार आमेन नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पोरचे तें आसा उस्त्र्या मोदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेजू बागेन ते मरे देवाचे माई आम्हा पापयां फाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन
Sorespora ekliasteva Sasa no mantuka Sorespora ekliasteva Sasa no mantuka Tu podwega Tu ci moima Sogliat fatta Tu podwega Tu ci moima Sogliat fatta Sorespora ekliasteva Sasna no mantuka Sorespora ekliasteva Sasna no mantuka सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां देव आनी माई मोगाचो येवकार सगळ्यांक आयची नोवेनाची भेटीन आयची नोवेनाची भेट आमचे पासत भेटूंक आनी देवाचें उतर परगटूंक आयज आमचे मदीं आसा फादर पिटर मेंटीस पालोटी होम हांगा थावन फादर तुका आमी आमचे मदीं येवकार दिता आयचे नोवेनाचे भेटेक आयची नोवेनाची मांडावळ करता समुदाय पेंटा आनी फोंडवे ह्या समुदायांतल्या दर एका गोराब्याचेर साहेब आमच्या बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी सगळीं मागुया तशेंच आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांकां आमच्या मनान दवरुया मायसा फेर्नांडीस आपलो जल्माचो दीस मनयता नॅश फेर्नांडीस तशेंच आमोस मास्करेनेस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया तशेंच नोलन डिसुजा आयज दिनवासणेच्या मनान आपल्या गोराब्या पासत इमिसाची भेट भेटयता हे सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया खेरीत भाशेन आमच्या राज्या पासत मागुया आमच्या चीफ मिनिस्टरा पासत मागुया सगळ्या मंत्र्यां पासत मागुया बरे ते निर्णय तांणी घेवंक आनी चुकीचे जे फोर्सान घातलेले आसात आमचे परजेचेर ते तांणी फाटी घेवंक आनीक गोंयचें राज आनी गोंयची सृश्टी राखूंक आमी तांचे पासत खेरीत भाशेन मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमच्या सोम्याची क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं प्रितीच्या भावण्यांनो आजच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा भारतान संस्कृतायेक रेगलोलो करूंक बागेवन फ्रांसिसाक जाल्लो जेजूचो गोवाय आमच्या खाजगी जिवितान खेरीत भाशेन आमच्या ह्या पात्रांच्या आदारान आमचें जिवीत गोवायकेचें आनी खेरीत भाशेन संस्कृतायेन उदीक करून रिगलोलें करूंक ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया जायते फावटी फादरान कळयल्या त्या हिसपा प्रमाणे आमच्या समाजान जायतेच वांकडेपण जालेलें आसा आनी अपघात आमकां केल्लो आसा जायतीं जाणां ह्या अपघातान आपलो हात दितात आनी जायतीं जाणां बेपरवा करतात आयज जबाबदारी आमची संस्कृताय आमची मांडावळ आमच्या ह्या जिविताची सांबाळूंक आनी ताका बरेपणाचो तेंको दिवंक ही जबाबदारी आमी घेवया हो हुस्को जर आमच्या जिवितान वांकडेपणाचो जाला जाल्यार ओळख काळजान करून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तणाव चारून वायदा धरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच संकवार म्हडी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोळेस्परा देवा लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां ससनाच्या जिविता पावूंक
kakutko Krista kakutko Somia प्रार्थूया. चोर पदवीधरा देवा तुवें बासायलोल्या सुरोंडाराक बऱ्या कोरण्यांनी दिता घेवंक आनी मेळूंक वचूंक आमची कासां सदांच जागीन दवर. अशें ताज्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फाव कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुमचे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजूकी चलयता सासणाच्या सासणान. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुट्टलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. ताचेर सोरेस्पराचो आत्मो देवून येतलो, जानवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सोरेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फॉर्मोण मारचो ना, पूण प्रामाणीकपणान तो दोलदिऱ्यांक नीत करून दितलो आनी प्रितुमेच्या ल्हानवीक खालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोब निश्ठूर मनशांक मार घालचे बोडी. एक उतर उलोवन तो खोट्या मनशाचो नाश करता. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचें आंगलें आनी सोत ताचे कोंबरेचो पट्टो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बोकुडलो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक फाटीं सरोना. आनी पाटकुलो आनी शिवाचे पोर बरोबर वेतात आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आश्वेल इश्टागोतीन भोंवतात आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतात. आनी शिव बैलां भाशेन तोंड खाता. दुदाचें भुरगें सोरपाचे दोलीशी खेळटा. सुपुल्लें भुरगें पुरुशाच्या बिलकान हात घालता. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार ती कांयच वायट करिनात वो नुकसान दिनात. दोर्याक उदकाची बोरती येता तशें सोरेस्पराचे ओळखीन सगलो देस बरोन येता. त्या दिसा जेसेचे पाळ सगल्या पोरजांक एक खुना कशी उबें रावतलें. सगलीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें गोर मोयमेवंत जातलें. देवाचें उतोरें आमचो जबाब जावं दी. सोडमुनार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली. आनेकदा म्हणुया, सोडमुनार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुजें नांव नीत करचो अधिकार राजाच्या पुतांच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मुनसिबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली. ताच्या काळार वचतली प्रामाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसो चोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान, दोनचे देगेर तावन प्रितुमेचे शिमे पर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली.
उलो मारलेल्या गोरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुर्बलांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब: सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. प्रितुमेची सगळीं कुलां ताका लागून आपूण सोदव म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब: सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उद्गाराक उबी रावया. Soy esposa, soy esposa, soy esposa, पोले, आमचो सोमी आपलें बोल दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. soy esposa, soy esposa, सुरस्पो तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. एकदां पवित्र आत्म्यान कुशालकायेन बरोवन जेजू म्हळें, बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्या, पूण सुपुल्यांक त्यो उक्त्यो केल्याय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. वय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घातलेलें आसा. आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बोगोर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बोगोर पूत, आनी बाप दाखोवंक दिवचो पूत खोशी आसा तो मनीस. आनी आपले शिसां वळून ताणें म्हळें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे भागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते प्रवादी आनी राजा आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकोंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कांय वर्सां फाटीं हांव सडा इगोजेन पादविकार कसो वावर कोत्तालो. आनी एक दीस अकस्मात हांव वावर ऑफिसान कोत्ता आसतना एम्पिटीन सकयल कोल एरियांत एकलो इंजिनियर वावर कोत्तालो. एक दीस कांय कामांक लागून डॉक्युमेंटाक लागून म्हजी पावन सोरलो. आनी आमची मोदेकात बाजबास चलता आसतना त्या वेळाचेर कोलाक लागून जायते वयर सकयल जाताले, लोक मोर्चा काडटाले. आनी हांवें ताका विचारलें, हो लोक काडटा तो बरेपणान कित्याक सुटवें करूंक जायना. आनी त्या वेळार ह्या इंजिनियरान सांगूंक लागलो, फादर, हो लोक कांय नकळो, जायतें कितें उलयतात ते कितेंचें कितें उलयतात. बरें आसा म्हणलें. हांवें ताका सांगलें, बरें, म्हजें घर पळयलां, जनेलां बंद आहा, दारां बंद आहा, म्हणटूच हें तुका दिश्टी पडटा. तर वय, घराक नळे आहा, पूण तुमचे इगोजे भाशेन म्हज्याय घराक तें फॉल सिलींग आसलें, म्हणटूच वयल्यान सावन कांय खाला पडपाक चान्सूच ना.
म्हणटूच हांवें कितें केलें, म्हज्या मेजार आसलेले बूक कुशीक काडले आनी ताचो हात घेतलो आनी बरो करून सगळ्या भोंवडायलो आनी आतां तुज्या तोंडार दवर आनी पळय म्हूण सांगलें. पळयत जाल्यार ताचो हात कावो कावो जालोलो. ताका हांवें सांगलें, पळय सकाळीं फुडें म्हजें इगोजेन वावर करूंक येता ताणें म्हजें ऑफीस सगळें साफ केलेलें, जमीन पुसल्या आनी सगळ्यो वस्तू निटाय दवरल्या. थोडोच वेळ जाला आनी हें दर्शन तुका तुज्या हातार दिश्टी पडलां. म्हणटूच जबाबदारी जी आमची आसा ती लोकां सवें ही बरेपणाची जावची न्हू. तेन्ना ताणें म्हटलें, वोय फादर, पळय तूं जेन्ना वावर कोता तेन्ना तुका तुजे फुडारी पगार दिता, रायट? आनी त्या प्रमाणें तुजें भलायकी बरी तरेन दवरूंक ही जबाबदारी तुका जाता. कितेंय जालें जाल्यार एमपीटीचें हॉस्पिटल आसा. हांव दुयेंत पडत जाल्यार म्हाका कोण दितलो? इस्मान फकत म्हाका जेवणाक पयशे दिल्यात. एमपीटीचो कोर्स म्हज्या कुडीन भितर वेता तें सारकें करूंक दिवंक ना. हांव रिलिजियस डायसिजन न्हू, म्हणटूच म्हाका कांय वस्तू डायसिसीच्यो लागनात. म्हणटूच म्हजें रिलिजियस हांव त्या हितून जिये आनी वयसर आनी जाता तितून त्याग कोर आनी तातूंतलें इल्लें वांटाय आनी तुजी कुडीची पर्वा कोर. म्हणटूच ही जबाबदारी जेन्ना हांव कोत्ता तेन्ना हो गुन्यांवकार हांवें कोणाक कोचचो? म्हज्या सुपिरियरांक, बिस्मांक ओ तुका? आनी तेन्ना ताका कळोन आयलें की जें कितें सुबेर बाय तो उलोयतालो आनी आपल्या मोतीन घालून आसलो आनी पळय म्हूण सांगलें, हें जर हांवें तुका दाखोवंक नासलें जाल्यार तूं सदांच म्हणटलो आसलो जी कोण ती आंदोलन कोत्तात ती तकलेन सुटल्यांत. जेन्ना तुज्या खाजगी जिवितान बरें जाता तेन्ना सगळें बरें आनी दुसऱ्याच्या जिवितान वांकडे जाता तेन्ना तुका कांय जबाबदारी ना. आज मोगाच्या बाबडीन ह्या समाजान कितें भाशेन बरें कोचचें आसा जाल्यार ही चाकरी मोगाची जावची. संस्कृताय जर हांव मोग दाखयना जाल्यार ती संस्कृताय केन्नाच वाडची ना. आनी हो हुस्को जो संस्कृतायेन वयर चडोवंक जाय जाल्यार पयली जबाबदारी जाता मोगाची. आनी हो मोग जर आमच्या पुर्वजान आमकां ह्या संस्कृतायेंतल्यान दाखोवंक नासलो, तांणी ती झाडां लावंक नासलीं, ताणें त्यो मार करूंक नासले, बांद करूंक नासले, आमचे दर्या सांबाळूंक नासले जाल्यार आमकां तें बरेंपण पळोवंक मेळचेंच नासलें. कितलो अपघात आज आमच्या समाजान जावं निसर्गान केलोलो आसा. आनी ही जबाबदारी जाता की आमच्या पुर्वजांनी ती सांबाळली, आपलो भावार्थ तातूंत दाखयलो, त्या भावार्थान ती चोडली, वाडली आनी मोगान तो हुस्को तांणी तो तांच्या भुरग्यांक दिलो, भुरग्यांनी तो फुडें व्हेलो. मोगाची बाबडीनो, आदल्या काळार आमी लोक आमचो पुर्वज फातरांच्या धोलींनी रावतालो. आयज आमी फातरांच्या धोलींत रावनात. आयज आमी बरीं घरां केल्यांत. आतांच्या काळार घर अशें केलां की सगल्यो सुटाव्यो आमकां बऱ्यो भाशेन जाता आनी सगळें एक बारोबर आमकां मेळटा. पयलीं आमी बाजारांत वेतालीं, आज बाजार आमच्या घरांत येता. फकत म्हाका कितें जाय हें सांगूची गरज. एकूच बॉटन दाम आनी वस्तू तुज्या घरा. हो समाज आमचो इवॉल्व जायत आसा, म्हणल्यार बदलत आसा आनी हे बदल जावन जावन मनशा कुळाच्या जिवितान बरें घडलां. दुसरी गजाल मोगाच्या बाबडीनो, जेन्ना देवाचें उतर जो त्याच मापान जर आमच्या खाजगी जिवितान संस्कृतायेंतल्यान आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिलेली आसा जाल्यार ती संस्कृताय आमी बऱ्या विस्वासान सांबाळूंक जाय. कित्याक हातूंतल्यान जाता आमची जबाबदारी. आज आमी पळयतात आमच्या फिरगोजेन जायत्यो अश्यो वस्तू आमकां हांगा घातल्यो दिश्टी पडटा. एका वेळार तांणी आमच्या पुर्वजांनी आपल्या कोश्टांनी जालेल्या पयशांनी तें उबें केलें आनी आज आमकां ही फिरगोज हांगा उबी मेळटा.
जर ताणें ती जबाबदारी दाखोवंक नासली जाल्यार आज ही फिरगोजूय उबी आसची नासली. मोगाच्या बाबडीनो, ह्या समाजान जर तो मोग घालूंक नासलो आनी आमकां दिवंक नासलो जाल्यार आज आमकां क्रिस्तीपणूय मेळचें नासलें. आज भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक लागून आज आमचें क्रिस्तीपण हें जिवें आसा. ताणें तो भावार्थ संस्कृतायेन मिसळ केलो आनी लोकां सवें तो वांटलो. ताणें आपूण युरोपियन म्हणून आमकांय सगळ्यांक युरोपियन करूंक ना. ज्या समाजान आमी जियेतालीं, ज्या समाजान आमी वाडटालीं, त्याच समाजान आपणाक ताणें देंवयलो, एक केलो आनी त्या समाजान तो जिवंक लागलो आनी त्या समाजान ताणें हें क्रिस्तीपण वांटून दिलें. म्हज्या बाबडीनो, हाकाच लागून ताणें तो मोग दाखयलो, हुस्को दाखयलो आनी समाजाक ताणें भायर उडोवंक ना. हाकाच लागून हो भावार्थ चडलो. आज मोगाच्या बाबडीनो, आमच्या खाजगी जिवितांत आमी कितें करचें? एक धाकटुली काणी. एक मनीस आसलो आनी सदांच देवळान वेतालो, मागणें कोत्तालो आनी एक दीस अशेंच वेता आसतना ताजें माजर ताका सोतावंक लागलें. माजराकूय सांगाता व्हेलें. देवळा कुशीक आसलेलें एका झाडाक ताणें बांदलें, आपलें मागणें केलें आनी मागणें केल्या उपरांत तें माजर घेतलें आनी घरा गेलो. हे भाशेन तो सदां कोत्तालो. कांय वर्सां जाल्या उपरांत लोक मागणें करूंक येता आसतना माजराक हाडटाले, झाडाक बांदताले आनी मागणें कोत्ताले. कोणे एकल्यान तांकां विचारलें, तुमी सदांच माजराक हाडटात, झाडाक बांदतात आनी मागणें कोतात, कित्याक? आनी त्या वेळार ह्या मनशांनी त्या मनशाक सांगलें, आमचो एक पुर्वज आसलो आनी त्या पुर्वजान खेरीत भाशेन अशें कोतालो, मागणें कोच्च्या आदीं तो त्या माजराक बांदतालो आनी मागणें करूंक वेतालो. म्हणटूच आमी ताणें केलां तेंच आमी कोत्तात. सुत्राय दवरात. तो मनीस माजर आपणाक स्वता येतालो म्हणून माजराक झाडाक बांदतालो आनी मागणें करूंक वयतालो. जायते फावटी आमच्यो कार्यावळी अश्यो आसात, कित्याक कोत्ता तें आमकां खबर ना. सदांच जागृताय दाखोवची आनी जायते फावटी ह्यो अश्यो घडण्यो आमचे पॉलिटिशियन आमचे सगळें कोत्ता न्हू, कोर कित्याक हांव कोत्ता म्हणून, पूण तातूंत आमी कितें लायना? आमचें मन. तो जबाबदारी जावं ती आमची, आमच्या ह्या समाजान ही संस्कृताय बरे तरेन वाडोवंक. भाग्यवान फ्रांसीसा सारकें जेजूचो हुस्को तातूंत मिसळ करूंक आनी मिसळ केलेल्या मानान आमच्या समाजाक वयर काडूंक. ह्या वेळार आमी सगळीं उबीं रावन थोडीशी मागणी देवा मुखार दवरून मागण्यांचेर आमी देवाचो हुस्को मागुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, यादिकांनी आनी हेर मोटवाशी भयणी भावांनी आपले शिकवणेन लोकांचो भावार्थ संस्कृतायेन रिगयलोलो करूंक पावलां मारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दया बाबा तुझ्या मुर्द्याची मागणी आमची आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आमची संस्कृताय सांबाळूंक फावो त्यो सवलती लोकांशी पावोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दया बाबा तुझ्या मुर्द्याची मागणी आमची आमची भाव भयणां जी आमची संस्कृताय सांबाळूंक जायतो प्रयत्न करतात, तांचो प्रयत्न सफळ जावंक आनी सगळे तरेचो सहकार तांकां मेळूंक बापाचो आदार मागुया. दया बाबा तुझ्या मुर्द्याची मागणी आमची
क्रिस्ती बावाट्यांनी आमचे संस्कृतायेन आसलोलें बरें तें विचून काडून तें पाळून आपलो भावात वाडोवंक आनी जें कितें वायट आसा ताचेर विसर घालूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोया बापा तुझ्या भुरग्याची मागुया. आमची मोगाडा बापा, खेरीत भाशेन आमचे कुटुंब तुज्या हातांत घालता. आमच्या खाजगी जिवितांत खेरीत भाशेन हो हुस्को संस्कृतायेंतल्यान भावार्थान दाखोवंक आनी जेजूक आमचो मुखेली करूंक तुजी कृपा आमच्या खाजगी जिवितांत आमकां सदांच फाव कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Bapa bangun gulmainu Zaikal zacinguri bukti Takkan akan mulai Zaikal janji doya priti Moga Bapa म्हज्या भाव भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्लेली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. तीन तूं दोयेन मानून घे. ताचे वरवीं तुजी खोरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणाची सुरवण जोडूंक आमकां पाव अशीं कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सुरेश पो तुमचे सव्या आसूं. आमची काजां उबारुया. सोरेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सोरेस्पर पळयत बापा सर पदवेदारां सासणाचे देवा सर्क आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो दितीचो आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयलीच फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजणपण पूर्ण केलें आनी सासणीक तरुणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशातां तें तुवें भासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोन तोरी गायता.
बापा खरोच तूं पळय तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश मरोन सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परीन जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसान दिली आनी म्हटलें तुमी सुमेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारयतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartato good por gotoya Gesù melo, Gesù ci mozzato, Gesù non viene tolo. Gesù melo, Gesù ci mozzato, Gesù non viene tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची काळ तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव कलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा रगाव शेवतले आम्हा समेजता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्परा आख्खे प्रतिमेचे विस्तार लोलय तुजे पय सभेचो उगडास कर आमी बागेन फ्रांसीस आमच्या बागेन बाबा फिलीप निरफेरा आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय म्हणून जेवणपणाचो बरोवाचो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबनीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तान तुजे पोजळीत म्हाका मोड पडून फाव कर आम्या समेस्तांची दयाळ कर म्हण आमी मागता आंकवार मेरे दयचमाय सांगाती तेजे पोती बागेन झुजे बागेन दोन तांक आनी सरकार तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखाक आमकां वांडो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोद्वेतार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना मोगाच्या भावणीनो खेरीत भाशेन आमच्या समाजान खेरीत भाशेन ही संस्कृताय बरेतरेन वाडोवंक मनशा कुळा सवे जागृताय जावं हुस्को जावं बाबाचो उजवाड आमच्या खाजगी जिवितांत आमी मागुया आमचे बापा सुसर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिवचो रायज आनी आमी चुकलेल्या तुजी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वस्वरासुर वायटांतली आमकां निवार दोळ करून ह्या जिवितांत सोस आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवंशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलूतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर अकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दतांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पण जे पयस सभेच्या बावताचे देशकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवट्यान सांबाळ जो जेदान राजूकी चलयता सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक आमी मोगान शांती वांटुया
देवाचे शिवे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाचे शिवे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाचे शिवे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही ती देवाची शिळी संवसाराचे पाप काटा ती शिळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं सुभागी. आत्मिक पुण्या खातीर मागणी. मोगाला जेसू तुम भोव पयस संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घोडये तुका हांव संस्कारान घेवन सोकोना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कालसांनी तूं म्हज्या कालसान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खो तुका एकवटा. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान अतीर वस्तू मोदें आमी जेताना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्या लाभूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जिविताचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीन. आमेन.
सुरस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन ओ चुन्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Hakim Francis Xavier आमचे पासत विनोदी को Cristan Basalam Kafalo Saucha Ratuya Bapa udenci aloca Jesuci olog diu Hakim Francis Xavier Twenda lui Antaci vorbi desaच्या देसा लोकांक तुझ्या पोयसोबेन भितर घालाय त्याच आमच्या मोगा सोनुडारची ओळख आमच्या काजांनी मनशांक दिवन ताणें आमची काजां लासूं आनी ताचे बाद दोतल्यांक पोयसोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन ताका आनी आमची संतोश भोगूं आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणांची आतां राजवटी चलयता सासनांच्या सासनान देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे सोवें San Francisco